नमस्कार. पळोवणाऱ्यांक माई मोगाचो येवकार. बऱ्योचश्यो गजाली खुबश्या लोकांक शेकड्यांनी वर्सां उपरांत लेगीत खबर आसना. आमच्या संपर्कांतल्यो थोड्यो येवजण्यो म्हणा किंवा सोयी सुविधा ह्यो इतिहास जमा जावच्या पयलीं तांणी इतिहास रचलेलो आसता. समोर दिसण्याक येता पोरणें मोडलेलें खराब जाल्लें पोस्टल सेवेचें पोस्ट बॉक्स. ओल्ड इज गोल्ड ही म्हण हांगा लागू जायना, कारण नवीन पोस्ट बॉक्स आमच्या मुखार आसा. सरकारान नवीन बसयलें आनी पोरणें काडून उडयलें, पूण त्या पोरण्याक न्याय किंवा वालोर दिलो ना. खूब खंत भोगता तें म्हळ्यार ही भायर आयिल्ली पोस्ट पेटी हजारो आनी लाखो लोकांक बरे वायट संदेश तशेंच मनी ऑर्डर सारकी पोचपावती भेटयिल्ली आसूं येता. तरी पूण अशी रस्त्या देगेक बेवारस पडून रावप हेंच गा हांच्या नशिबान? प्रश्न हो आमकांच न्ही, तर पोस्टल सेवा भोगलेल्या प्रत्येक जिवाक आसूं येता. कारण ही अपेक्षा कोणेच मनांत लेगीत धरूंक ना आसतली. तुमी पळयत रावात. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.